शिरोड्याच्या लोकांचो विकास जावचो, शिरोड्याचो विकास जावचो म्हण शिरोडकार भाऊ आमच्या वांगडा आयलो। सरकार बरें चल्ला, बरें काम करता म्हण थोड्यांक दुखता आनी सरकार बरखास्त करपाची मागणी करता, अशें म्हणीत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें काँग्रेसीचेर खर टिका केली। त्या वेळा वयले काँग्रेसीन कांयच करूंक ना, कसलोच येवजणी करूंक ना, अशें म्हणीत दिगंबर सरकार हाक आनी काँग्रेसीचे तासले। थोड्या लोकांनी आतां टोपी घालूंक सुरवात केल्या। फाटल्या 20 वर्सां सावन एकल्याक PWD सांबाळपाक दिल्ली, मात कांयच केल्लें ना अशें म्हणीत आपाचे आनी आदले भौशीक बांदकाम मंत्र्याचे उजरायलो। शिरोडे हांगा दौऱ्यार गेल्ले कडेन ते उलयले। ह्या वेळार श्रीकृष्ण मंडपाचें उक्तावण ताचे हस्तुके जालें। मेळटा कोणाक? हांव भुरग्यांक मेळटा, त्या भुरग्यांच्यो समस्या जाणून घेता। हांव जाणट्यांक मेळटा, त्या जाणट्यांच्यो समस्या जाणून घेता। हांव म्हज्या महिला भगिनींक मेळटा, तांच्यो समस्या जाणून घेता। थोड्यांच्या पोटान दुखपाक लागलां, खरेंच सांगता। थोडे जाण आमचें सरकार बरखास्त करचें म्हणून गव्हर्नरा कडेन गेल्ले। हांवें आयकल्लें कित्याक आमी उदक फुकट दिलां म्हणून सरकार बरखास्त करचें। हांवें आयकल्लें कित्याक कोविडांतल्या महामारीत सुद्दां आमच्या भयणींची ग्रहदार आमी बंद करूंक ना म्हणून, आमच्या जाणटेले आवयचे आमी पयशे दिता म्हणून, काय सगळ्यो सबसिडी आमी टायमार दिता आनी सरकार वेवस्थीत चल्ला हें काँग्रेसीन पळोवन दिवचो म्हणून तुमी सांगपाक गेल्या काय कितें? पयली हांव कंपेरिजन चार्ट पळयतालो 2007 ते 2012, हें सरकार सगळ्या जाणांक खबर आसा, कोण विचारूंक शकना आनी हें विचारपाकूय शकना। ज्या सरकाराची तिजोरी तेन्ना भरून वचताली तुमकांय खबर आसा। सरकारा कडेन पयशे कमी नासले, सरकारा कडेन पयशे खूब मोठ्या प्रमाणान आसले। पण तुमी सांगात, विचारात बाब दिगंबर कामत हेका, तुमी खंयची येवजण सुरू केल्या काय म्हणून, तुमी खंयची स्किम सुरू केल्या काय म्हणून, तुमी खंयचो डेव्हलपमेंट केला काय म्हणून विचारात दिगंबर कामतीक आनी विचारात काँग्रेसींतल्या सगळ्या जाणांक। ऑफकोर्स भाऊ आमच्या बरोबर आयलो कित्या खातीर? शिरोडा मतदारसंघाच्या विकासा खातीर, शिरोडातल्या गांवांतल्या लोकांच्या विकासा खातीर। भाऊ पळयले जर ह्या गोंयचो विकास जातलो, ह्या देशाचो विकास जातलो जाल्यार फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टी। ज्या पद्दतीन माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी जे मिशन घेवन फुडें वता, नव भारत निर्माण करपाचे मिशन, क्लीन इंडिया आसतले, स्किल इंडिया आसतले, मेक इन इंडिया आसतले, आज जग पळयता आसतना मोदीजी कडे हे देशाक जगाचे नेतृत्व म्हणून पळयता। म्हणून तर कोविडांतल्या महामारीत सुद्दां खूब मोठ्या प्रमाणात आमी सगळी कडेन पुराय जगाक माननीय मोदीजींचे नेतृत्व स्विकार केले आनी मान्य केले। हे आमी म्हणटा की ओवरऑल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करता आसतना ह्युमन डेवलपमेंट करपी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार तुमकां हांव सांगपाक आयलां। हें सरकार परत एकदां 2022 केन्ना तरी निवडणुका जातल्यो, खूब जाण तुमच्या मदीं येतले, थोडे जाण जातीच्या आधाराचेर मागतले, थोडे जाण धर्माच्या आधाराचेर मतां मागतले, पण आमी विकासाच्या आधाराचेर मतां मागपाक आयला। हांव सांगपाक आयला की खऱ्या अर्थात गोंयचो विकास जर कोणी केला आसत जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केला। तुम्ही काढून पळयात, गांव पासून शहरा पर्यंत, शिक्षणा पासून आरोग्या पर्यंत प्रत्येक क्षेत्रात तो विकास जर कोणी केला आसत जाल्यार तो आमच्या सरकारात केला। व चवथ जितली लागीं येता तितली गोंयांत गोंयकारां भितरली उमेद जी आसा ती वाडत वता। आमच्या सगळ्यांच्या मनांत भंय आशिल्लो की आतां चवथ येतली पूण तेन्ना कोरोनाची परत तिसरी लाट येतली काय कितें, पूण आमचे कडेन दोतोर असो इतलो बरो आसा की कितलीय लाटी जरी आयल्यो जाल्यार हो दोतोर तातूंतल्यान सगळ्यांक भायर काडपा खातीर समर्थ आसा। म्हणटकच आमी खरें म्हणजे आयज ह्या शिरोडा मतदारसंघान जेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंत हेचो 30 वर्सांचो आयज दौरो आसा, जशें उदय सुरेजान सांगलें, किंवां मुख्यमंत्री असो आसा की जो आयज प्रत्येक गांवां भितर, प्रत्येक मतदारसंघा भितर लोकांक मेळून, लोकां कडेन वचून, तेंचे कडेन उलोवन, खरें म्हणजे लोकांची भावना कितें आसा ही समजून घेवपाचो यत्न करता आनी हीच एक लिडरशिपीची कला आसा। आयज जो प्रमोद सावंत तुमच्या सगळ्यांक मेळपाक आयिल्लो आसा त्याच बरोबर तुमच्या सगळ्यांची भावनाय समजून घेवपाक आयिल्लो आसा। म्हाका विश्वास आसा की 2022 जावपी विधानसभेच्या वेंचणुके भितर शिरोडा मतदारसंघातल्यान परत एक फावट भारतीय जनता पार्टीचें कमळ फुलतलें आनी गोंयांत परत एक फावट भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जातलो, जो प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा सकयल, हो विश्वास व्यक्त करता। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें।